घेवपाक आमच्या मदीं आमचो बीजेपीचो सिनियर स्टेट कमिटीचो मेंबर बाब जयंत जाधव आसा आनी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण इतलेंच की सगळ्यांक खबर आसा की आतां सार्वजनीक गणेश उत्सव आसा जावपाचो आसा. सगळ्यांक पयलीं इन एडवान्सान चवथीची हनुमनीक परबी दिता आनी सगळ्यांची चवथ बरी मंगलमय जावची अशें मागता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की चवथ ही एकदम म्हणजे सगळ्यांक एकत्र करपाची सण आनी ह्या सणाक खुबशे सार्वजनीक गणेश उत्सव करतात. आयज हांव वास्कोचेच उलयतां, वास्को वाठारांतूच उलयतां किंवा म्युनिसिपल ज्युडिशरीन उलोवंक शकता की हांगा खुबशे आमचे भाव सार्वजनीक गणेश उत्सव पुजतात. थोडे 1.5 दीस पुजता, थोडे 5 दीस पुजता, थोडे 7 दीस पुजता, कोण 9 दीस पुजता, 11 दीस पुजता आनी 21 दीसूय पुजता. हांगा व्हडले व्हडले सार्वजनीक गणेश अशे आसा म्हणजे जशे नॉनमोनचो एक संभाजीनगरचो राजा एक आसा, पुलीस स्टेशनाचेर आसा आनी सगळ्यांत ओल्ड म्हणटा तो आमचो विनायक कला संघ तेजी 39th इयर चलता. अशे तेच मांगरान 3-4 कडे सार्वजनीक गणेश उत्सव पुजतात, तशेंच गांधीनगर अशे पुजतात. सो म्हाजो सांगपाचो उद्देश इतलोच की हे जेन्ना पुजतात पळय तेन्ना हेतून आमचो हेतू इतलोच आसता की आमी सगळे जाण एकत्र येवपाचो हेचो हेतू आसता. पूण हांगा जाता कितें, सगळे जण जे भावीक आसा, जे ऑर्गनायझर आसता ते गणपती पुजता पूण जेन्ना आमच्या कल्चरान आमची प्रथा खंयसर हेतून डीजे म्हणटा पळय तेन्ना सार्वजनीक जेन्ना गणेश उत्सव जेन्ना ते विसर्जन करपाक वयतात तेन्ना ते डीजे लायतात, व्हडल्यान म्युझीक लायतात आनी कसली हिंदी पिक्चरांतली सॉंग्स लायतात आनी फाटल्यान रातभर म्हणजे 3-4 अशें विसर्जन करतात आनी ते नाचतात. थोडे हांव म्हणना पूण थोडे थंयसर पिवन सुद्दां नाचतात. सो आमची सार्वजनीक गणेश उत्सव आहा पळय तेची प्रथा अशी खंयच ना खंय डीजे यूज करपाचो. करात तुम्ही कितें करतले जाल्यार तुमी दिंडी करात. आमची प्रथा आसा, आमची दिंडी आसा. दिंडी आयज हांव इतकी वर्सां जाल्यां हांव धाकट्याचो व्हडलो जालो जाल्यार हांव हांगा विनायक कला जयंताक हाडपाक हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण इतलेंच की ताका सगळी खबर आहा, म्हायती आहा जसो गणेश उत्सव पुजता पळय ती ते आजून सुद्दां दिंडी मारीत व्हरता. इवन हांव पुलीस स्टेशनाचेर वयले पळयता, आमचे पुलीस भाव ते सुद्दां बरो सार्वजनीक गणपती करता आनी बरी दिंडी मारून व्हरता. इवन हांव संभाजीनगरचो राजा म्हणजे नॉनमोनचे पळयता ते सुद्दां बरी दिंडी मारून व्हरतात. पूण थोडे अशे आसा की ते डीजे व्हरतात आनी कसले कॉम्पिटिशन अशें आसता की डीजे म्हणजे त्या गणेश मंडळान समज एक डीजे 50,000 हाडलो जाल्यार हांव 1 लाखाचो डीजे हाडटा, हांवें 1 लाखाचो हाडलो जाल्यार तो दुसरो 1.5 लाखाचो डीजे हाडटा. हे कॉम्पिटिशन डीजेक लागून जाल्लेलें आसा. माझे एज अ काउन्सिलर एकूच रिक्वेस्ट सगळ्यांक की तुमी ह्या पळय डीजे यूज करूं नाका आनी समज डीजे आहा जाल्यार हांव पर्सनली सपोर्ट करपाक ना फॉर डीजे. आनी स्पेशली हांवें एक आतां आमी एक मेमोरेंडम काडला, एक लेटर केला डीवायएसपीक घालपाक की डीजे अलाउड करप ना. कित्याक आयज तुमी रिसेंटली पळयल्ले आहा की झगड्यो चडूच जाल्लेले आसा आनी डीजे एक कारण जावंक शकता झगडे जावपाक. लॉ एंड ऑर्डर लोकांक हातीन घेवपाक जायना. सो हांव पुलिसांक रिक्वेस्ट करतलो की तेंच्यांनी जेन्ना हे सार्वजनीक उत्सव प्रेझेंटाक हाडटलो तेन्ना तेंच्यांनी आपूण तांकां कन्विन्स करपाक सांगपाक जाय की डीजे हाडप यूज करप ना, तुमी दिंडी यूज करा. हो मेन हेतू आसलेलो. आनी हेच्या सविस्तर तुमकां जयंत सांगतलोच हेच्या म्हणजे सार्वजनीक गणेश उत्सव. हेच्या भायर आमच्या वास्कोन हांव एव्हरी इयर पियाक म्हणटा वास्कोन चडशे मायग्रंट आसता. हांव म्हापसाचो एक्झाम्पल म्हाजेच सांगता. हांव म्हापसाचो, म्हाजो गणपती म्हापसा आसता. जेन्ना हांव 1.5 दीस 2 दीस किंवा 5 दीस म्हापसा वयता अशे खुबशे आमचे वास्कोचे भाव आमचे म्हापसा गणपती म्हणजे आपले नेटिव्ह गणपती पुजतात आनी हांगा खंयचे तरी वास्को खाली जाता. सो चोरी जावपाची चड शक्यता, पेट्रोलिंग जावपाची सामकी गरज आसा. समज पुलीस फोर्स ना आमचे कडेन ना जाल्यार तुमी आतांच कितें वेवस्था करपाची. म्हाका खबर आसा आतां रिसेंटली आमी 2-3 इन्सिडंट आतां आयकलेले आसा की आमचे पीआय शॉर्टेज ऑफ पीआय आसा ती जाल्यार फिलअप करपाची आनी ह्या वाठार ह्या 8 दीस किंवा 15 दीस जे आहा पळय ते हांगा मातशें पेट्रोलिंग बी सारकें जावपाक लागलें. तेका लागून आमी एक सेपरेट मेमोरेंडम केल्लेले आसा ते आमी आतां व्हरून पीआयक घेवपाचे आसा. आनी सार्वजनीक गणेश उत्सवाचे परतो येताना हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की हांगा जयंत जाधव आसा तेका मागता तेणी आपल्या सार्वजनीक गणेश उत्सवाची 2 उतरां सांगची ज्या कारणान जे सार्वजनीक गणेश उत्सव पुजतात तांकांय कळोनी बाबा सार्वजनीक उत्सव कसो करतले. डीजे आमकां नाका. एक्चुअली जे जाला पळय ते अत्यंत रॉंग जाल्लेले आसा आनी म्हाका जाल्यार दिसता ह्या आयज खंयचे तरी आमचे रक्षक जे पुलीस आसा तेंचेरूच हमलो केल्लो आसा म्हणजे व्हेरी एकदम लज जाची गजाल आसा.
पुलिसांनी हेचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें. हांव म्हणना तो कोणूय आसूं जे केला पळय ते रॉंग केला. समज आयज समज आमी ते सुटले, कोणूय आसूं ते कोण सुटले जाल्यार फाल्यां दुसऱ्यांक एक एक्झाम्पल सेट जातलें की पुलिसांक सुद्दां मारल्यार कांय जायना. फाल्यां सगळे पुलिसांक जे आतां तुमी चर्चेन एक आहा पळय सगळे म्हणटा की आयज पुलिसांक मारले, फाल्यां हांव बीजेपीचो, फाल्यां बीजेपीचे कार्यकर्त्यांक मार पडटलो असे लोक म्हणीत आसा. म्हणजे उरला कितें आमचें. आयज समज पुलीस स्ट्रिक्ट रावना जाल्यार म्हाका दिसता हे आमच्या लॉ अँड ऑर्डरीचे अगेन्स्ट जातलें. सो म्हाका म्हाजें फूल आसा की हें आहा की PI, DYSP किंवा DIG हेंच्यांनी 100% फूल एफर्ट घालपाचो आनी हे जे अशें जाता पळय ते आयज एक एक्झाम्पल सेट करपाचें की हेच्या फुडें अशें कोणूच करचें ना. असते तेंच्यांनी एक कलम लावपाचें किंवा तेंचेर एक्शन घेवपाची की फुडें दुसरो कोण अशें करपाक फुडें सरपाक जायना. हे पुलिसाचेर न्हू जाल्यार खंयचीच लफडी करतना भितर सरपाक जायना. अशें आयकून येता की जे कोण आसा पळय ते 4-5 जाण कोण आसा म्हाका खबर ना कोण ते, पूण तेंचेर ऑलरेडी पयलीं ते वॉन्टेड म्हणून आसा. ऑलरेडी ते पयलीं वॉन्टेड म्हणजे खबर आयकता की आसा की तेचेर सुद्दां तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची. आमी जे एक दुसरे सेकंडरी मेमोरंडम दिल्ले आहा पळय ते लॉ अँड ऑर्डरीक लागूनच दिल्लेले आसा. ते ऑप्शन स्ट्रिक्ट जावपाक जाय. आयज एक बरी गजाल आसा आमच्या आमदारान केलेली आसा की मांगरान एक आउटपोस्ट घातलेले आसा. त्या आउटपोस्टाचेर फूल फ्लॅश पेट्रोलिंग जावपाक जाय. पुलिसान इमिजिएट एक्शन घेवपाची गरज आसा. नाल्यार त्या आउटपोस्टाचो यूज ना. आयज थंयसर त्या आउटपोस्ट बेश्टे घालून दवरपाचो फायदो ना. बेश्टे एक कॉन्स्टेबल दवरून थंयसर एक्टिव्हिटीज जावपाक जाय. थंय कोण कितें मस्ती कितें करता पळय तेर एक्शन घेवपाक जाय. तेंच्यांनी घेवन तुमच्या फुडें अत्यंत गरजेचो आमचो विनायक कला संघ ह्या वर्सा 39व 39th सार्वजनीक गणेशोत्सव हांगा MMC गार्डन बायणा हांगा साजरो करता. पूण आमकां अभिमान दिसता सांगपा खातीर की 1987 ते आयज पर्यंत आमी केन्नाच माटवाचेर जे मायक लायता केन्नाच आमी भक्तिगीत सोडून कसलेंच गाणें लावना. मे बी जेन्ना भितर प्रोग्राम जाता सायडीच्या स्टेजीर थंय कमी माध्यमांतल्यान भुरग्यांक डान्स कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस किंवा सिंगींग कॉम्पिटिशन करता. तितून सुद्दां एक मर्यादा पाळलेली आसा की अश्लील कितें करप ना. आनी विसर्जन म्हणटा तें आमी पयलीं वास्कोच्यान व्हरताले, आतां बायणाच्यान व्हरता, दिंडी घालून व्हरता. खबर आसा की दिंडीक लोक मेळना हें करना, पूण अनेक दिंडीचे ग्रुप आसा. अपील आसा सगळ्या सार्वजनीक गणेश उत्सवांक की अशें करचें न्हय. आमच्या दिपकान जें सांगलां तें अत्यंत गरजेचें. लोकमान्य टिळकांनी हें केल्लें लोकांक एकठांय करपाक. जेन्ना आमी दिंडी घालून वयता कसली तरी हिंदी गाणी आनी ती सुद्दां अश्लील करप, कलर उडोवप, सोरो पिवप आनी बोवाळ करप, सकाळी फांतोडे पर्यंत करप, ही खंय तरी आमच्या गोंया भायर असले गजाली जाताले डीजे लावप ते आतां आमच्या गोंया भितर येता. पूण गोंया एक सांस्कृतीक मळाचेर आमी गणेश उत्सव पुजप, सकाळ सांज तेजी आरती करप, भजन करप, पुजा करप, लोकांक एकठांय करप, सामाजीक कार्य करप आनी मागीर बरोबर विसर्जन करप हे अत्यंत म्हत्वाचें. आमी पुलिसांकडे मागता, दिपकान बरें केलां की मेमोरंडम दिता, पुलिसांकडे मागता आनी सगळ्या गणेश उत्सव मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यांच्या कडेन लोकांकडे मागता की आमी सगळ्यांनी कॉपरेट जावं, आमच्या हिंदू धर्माची जी प्रथा आसा ती पाळुया. देव बरें करूं. वंदे मातरम. लफडी जाल्ली झगडी खूब जाता. सो मागीर स्ट्रिक्टली हांव पॉलिटिशियन, हांव आतां 25 वर्सां कावन्सिलर, 3 टर्म म्हणजे 15 वर्सां इलेक्टेड म्हणून आसलेलो आनी नाल्यार 10 वर्सां सोशल सर्व्हिस म्हणून केल्या. पॉलिटिकल फिगर आसा. पूण आयज पासून केन्नाच खंयच्या पुलीस स्टेशनार PI असं एनकरेज करपाक दिवंक ना. इवन कोण नो एंट्री येता ट्राफिक हेल्मेट घालून तेन्ना सुद्दां ट्राफिक कोण येता तेंकां हांव सोडूंक ना, केन्ना वचूंक ना. आनी हांव रिक्वेस्ट करता खंयच्याच पॉलिटिशियनान असले इन्वॉल्वमेंट जावपाक जायना आनी हेचेर एक्शन घेवपाक जाय. आयज पुलीस आमची सेफ्टी आहा ते सेफ गार्ड समज आमची खंय कोणाची करतले आमी फ्री हँड तेंकां सोडपाक जाय. लेट देम डू वॉट एवर दे वॉन्ट. बिकॉज ते वायट काय करिना, ते सारखे करतात. तेका लागून तरी मातशें उडोवंक शकता. म्हणजे आतां तुमी पळयलेलें आसा कशें जाल्लें पळय, वर्स जाल्लेलें आसा. वास्कोन तरी अशें जावपाक जायनासलेलें आसा की आमी बायणान रावपी. हांव दिपक हांगाच ल्हानाचें व्हड जालें. म्हाका 54 वर्सां, एक 50 वर्सां जाल्या. बायणा म्हणून आमचें नांव पिड्यार आसलें. पूण मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले एक पॉलिटिकल बील आयलें, एडमिनिस्ट्रेशन बायणा एरिया गेली आनी आमचें नांव बायणाचें बरें जालें. बरी गोष्ट जाली. रवींद्र भवन जालें आनी कितें अनेक गोष्टी जाल्यो. पण आता जो काल 2 दिसा फाटीं इन्सिडेंट अत्यंत निंदनीय आसा. तो मागीर कोणाचे मनीस, हांगा कोणाच्या बिणाचे काय मनीस ना. सगळे हांगा गोंयांत रावपी गोंयचे नागरीक आसा. पुलिसांनी अत्यंत कडक कारवाई करपाक जाय. आमदारांनी आमच्या दाजी साळकारान म्हटलां, आमच्या नगरसेवकांनी म्हटलां की हेंचेर कारवाई जावपाक जाय. आनी पुलीस कशें पयलीं पेट्रोलिंग करताले रातच्या वेळार 11 नंतर कितें काम आसता कोणाचें. शॉपां बिपा सगळी बंद जाता. खंय तरी चौकटीन बसप, पिवप बार्रां सुद्दां आसा ते टायम टू टायम बंद जावपाक जाय. आनी असले गोष्टी परत वास्कोन घडपाक जायना. वास्कोन कितें सबंद गोंयांत घडपाक जायना. आनी आमी एक भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून सिनियर कार्यकर्ते आमी केन्नाच असल्या गोष्टीक केन्नाच पुलिसांक फोन करना किंवा पुलिसांक सांगचें ना की हेका सोड तेका धर, असलें ना. पुलीस वील डू देअर ओन जॉब.
आनी सांगपाचो एकूच हेतू म्हटल्यार आमी प्राऊड फील जावपाक जाय वास्कोकार, कित्याक आयज आमचो बाब गुरुदास कदम एका एक प्रेसिडेंट अवॉर्ड गावलेलो आसा आनी आमकां तो आमचो तो डिवायस टीम म्हणून हेतून एरियेन आसा आनी म्हाका 100% खात्री आसा तो जे कितें एक्शन घेतलो पळय तो कोणे तर ही इज नॉट बायस्ड ऑर नॉट एनी करप्ट. तो सिन्सियर ऑफिसर आनी तो म्हाका 100% इन्फ्लुएन्शियल सुद्दां हालचो ना. तो 100% एक्शन घेतलो म्हणजे घेतलो, कित्याक ही इज अ सिनियर. तो आमचो जशे कॉन्स्टेबल आसा, पीआय आसा किंवा पीएस आसा त्यांचो हेड तो तोच समज एक्शन घेयनातले मागीर तेंचेर विश्वास उरचो ना बाकीच्यांचो. सो म्हाका 100% विश्वास आसा की गुरुदास कदम हो एक्शन स्ट्रिक्टली घेतलो.